Yes. सबमिट केले बाहेर जा एवढं नाही सगळं मॅडम ते बरेच तशेंच पेपराचेर सगळे तरेन आमचो जो आमदार आसा बाब श्री रवल खंवटे हिंचेर आमचे जे विरोधक आसा ते नाहक आरोप करता. म्हाका ताका एकूच सांगपाक जाय की तुमी उगीच उठसूट आमच्या आमदाराचेर आरोप करूं नाका आनी आमी हे तुमी जे आरोप करता ते आमी केन्नाच खपोवन घेवचे ना. तेन्ना आयज आमी पळयता जर परवरी बारीक लक्ष मारून आमकां दिश्टी पडटा की जवळ जवळ 12 वर्सां जे आमचे माननीय आमदार आसा ते परवरीन काम करता आनी हे काम करता आसतना तेंच्यांनी केन्नाच कसलोच भेदभाव करूं ना. जावं ते खंयच्या समाजाचे खंयच्या जातीचे धर्माचे कसलोच भेदभाव करिनासतना आमकां सगळ्यांक जावं तो पंच सरपंच जिल्हा पंचायत सगळ्यांक वांगडा घेवन वचोन ते आमचो परवरचो बरे तरेन विकास करता. त्या खातीर हांव सांगता की की उगीच तुमी उठसूट आमदाराचेर आरोप करचे न्हू. तुमकां कोण तरी विचारतलो आसा तेन्ना म्हाजी परत एकदां तुमकां सांगता जर तुमी अशेंच तरेचे आरोप करीत जाल्यार आमी तुमकां वगी रावचे ना. आयज परवरीन बारीक जाल्यार आमकां दिश्टी पडटा की परवरीन आयज भरपूर विकास जाल्लो आसा. तो म्हटल्यार रस्ते तशेंच पूल ड्रेनेज वेगवेगळे ग्रावंड गार्डनां अशें खुबशे. त्याच बरोबर महिला फुडें सरचे म्हणून तेंच्यांनी बरें कार्य केल्लें आसा. तशेंच सेल्फ हेल्प ग्रूप तशेंच शेतकऱ्यां खातीर तेंच्यांनी काम केल्लें आसा. अशें खुबशीं कामां आयज तेंच्यांनी केल्लीं आसा. त्याच बरोबर हांव सगळ्यांक सांगूंक सोदता की आमी जे सगळे ST SC सगळे समाजाचे लोक आसा ते सगळे समाजाचे लोक आयज आमी तेंच्या वांगडा आसा आनी हे फुडें तेंच्या वांगडा आसतले इतकें सांगून हांव म्हजे 2 शब्द देव बरें करूं. गुपेश बाब आमचो भंडारी समाजाचो अध्यक्ष गुपेश म्हणटा पळय त्या प्रमाणे सर्वप्रथम हांव संजू नायकाचो पूर्ण परवरकरांच्या वतीन निशेध करता. जो तो ही तेजी वागणूक आसा जे सातत्यान गेले फावटीच्यान जो एक इजी वे म्हणटा ती प्रेस म्हणटा म्हणजे फेसबुकाचेर जाय उठसूट व्हिडिओ काडून घालता तेजो पुराय परवरकरांच्या वतीन निशेध करता. आज जशें गुपेशान सांगलें की परवरचो विकास गेले सातत्यान आमी 15 वर्सां पळयता. परवरची काया पालट कशी आमच्या आमदारान केल्या ती परवरकारूच न्हू काणकोणचे पद ते पेडण्याचे पद पर्यंत लोक आमकां वावा दिता. आज आमच्या प्रत्येक जर लोक गोंयांत वालोर दिता की परवरकाराक की बाबा तुमी खरेंच परवरची उदरगत पळयलेल्या ह्या फाटल्यान पूर्ण जो नियोजन आसा ते आमच्या माननीय आमदाराचें आसा. आज म्हाका दिसता गुपेश आनी आमी म्हाका दिसता गेले 20 वर्सां वांगडा काम करता. गुपेशान आनी आमच्यान केन्नाच भेदभाव जावंक ना. आमी परवरीन केन्नाच समाजाचें नांव केन्नाच हांगासर येवंकूच ना. आमी पूर्ण परवरकार एकजुटान काम करता. ते सांस्कृतीक मळार आसूं किंवा सोशल कामान आसूं किंवा धार्मीक आसूं हांगासर भेदभाव ना. पूण आयज गेल्या सातत्यान 15-20 दीस जाले पळयता आमी प्रेस माध्यमांतसून प्रत्येक जाती विशयी उलय वयता. हे कित्या खातीर आमच्या परवरकारांक शांत आसा तो अस्वस्थपणां हाडपाक. तेन्ना संजू नायकाक हांव आव्हान करता की तेणी आपले वाणी सांबाळची
समाजा बद्दल उलोवच्या पेक्षा पयलीं तेणी आपले हांगासर आपले कर्तव्य पळोवचें आनी मागीरूच फुडें लोकांक जाप दिवचे नाजाल्यार पर्वरकार आमी कोणूच ओगी रावचे ना हे तेका आयज हांव सगळ्यांच्या वतीन नमूद करूंक सोदता. आज तुम्ही सगळी जाणां कितें पर्वरी पुलीस स्टेशनार कित्याक येयल्या? हांव दत्ताराम रेडकर BJP SC मोर्चा गोवाचो हांव प्रेजिडंट आसा. तसोच हांव साल्वादोर दुमून पंचायतीचो हांव पंच आसा. तुमकां आतांच आमच्या प्रेजिडंटान सांगल्या प्रमाणे की कांय दीस पयलीं संजीव नायकान जे सोशल मिडियाचो गैरवापर केल्लो आसा म्हणजे प्रत्येक समाज जो खंयचो आसूं मेन करून आमचो समाज SC समाज आमचे सगळे SC समाजाचे आयज बांदव येयल्ले आसा तांकां एक पोट तिडक गेलो की आमचो समाज वापरून तूं दुरुपयोग कित्याक करता. आमच्या समाजाक तो सांगूंक सोदता थ्रू तेज्या पोस्टांसून की तुमी SC समाज सावध रावात, तुमी युनायटेड रावात, तुमकां डिवायड करपाचें चल्लेलें आसा आनी हे सगळे तो आरोपपणाचेर घालूंक सोदता आमच्या माननीय आमदार रोहन कोंटे हांचेर जेणे हांगासर ताणें सांगलां अनुजान तशी विकासाची गंगा हांगासर हे केल्ली आसा. आमच्या समाजाच्या लोकांनी गेल्या 3 टर्म तांकां सपोर्ट केल्लो आसा आनी तांकां निवडून हाडून दिल्लो आसा. तशेंच तेंचें सुद्दां योगदान आमच्या समाजा खातीर खुबशें आसा. नोकरी आसूं, वेवसाय आसूं, धंदो आसूं, तेंचें कितें बरें वायटाक सगळ्याक तो पावता. आनी हो संजीव नायक हे सगळे आपले सगळे हे जे राजकीय हेतूच्या दृश्टीन जो अपप्रचार चालू आसा ताका हांव सांगता हें सगळें बंद कर. आमी पर्वरकार आमी सगळे वांगडा आसा, सगळे समाजाचे लोक हांगासर वांगडा आसा. आमच्या मदीं फूट घालपाचो प्रयत्न करूं नाका. तूं स्वता सांगता फूट घालपाचें आनी आमकां सांगता की तूं म्हणजे लोकांक सांगता की आमदार फूट घालता म्हणून. फूट घालपाचो प्रयत्न कोण चलता हे सोशल मिडियावरसून लोकांक कळपाची गरज आसा. हांव सांगता सगळ्या लोकांक आमी सगळे वांगडा आसा. आमच्या साल्वादोर दुमून पंचायतीन आमी सगळ्या समाजाचे लोक आसात. भले ते ओपोजिशनान आसतले जावं आमी दुसरे सायडीन आसतले पूण आमी केन्ना समाजाचो केन्ना हे गैरवापर करूंक ना. एकामेकाक केन्ना आमी अशें उलोवन दाखोवंक ना. पूण हे भायर अशें कित्याक वारें वयता कित्याक फुडें इलेक्शनां येवपाची आसा. सगळ्यांक खबर आसा इलेक्शनां आसा आनी इलेक्शनाचो हो एक स्टंट जावन आसा. सो हांव लोकांक आमच्या सांगता स्वता आमच्या समाजाच्या लोकांक सांगता हे जे बळी पडो नाकात. आमी सगळे वांगडा रावया, रोहन भाई वांगडा रावया आनी जी विकासाची कामां तो फुडें व्हरता तशीच आमी सगळीं फुडें व्हरया आनी आमचो तेको सदांच तेका आसतलो. भाई दुसरी जी कंप्लेन तुम्ही केल्या पळय ते आरोप कसले आहा आनी केल्या दुसरी जी कंप्लेन आसा न्ही ती SC आमी केल्या म्हणजे हांव आसा भितर आनी अनुज आसा आनी सुभाष आमचो पंच मेंबर आसा. आमी केला की आमचो समाजाचो एक गैरवापर ताणें सोशल मिडिया थ्रू केल्लो आसा. प्रत्येक फावटी तो समाजाक सांगता आमच्या स्पेशली की SC समाज युनायटेड रावा, तुमी बळी पडों नाका, तुमी फुटोवंक दिवं नाका अशें म्हणून आमी ती कंप्लेंट केल्ली आसा की हेजेर रितसर नोंद करपाची आनी तेजेर तक्रार आमी नोंद केल्ली आसा. PN कितें सांगलें? PN जाल्यार आमी एक्शन घेता म्हणून आनी आमकां पूर्ण विश्वास आहा पर्वरकारांक की पर्वरी हे शांत शहर सदीत एकजुटाचे एका उलोवचेर सगळे लागीं जावपी कशें आसता. आज तुमी हे सगळं जनसागर तुमी पळयतलो. आमी फक्त म्हटलें की आमी कंप्लेंट दिवंक वयता लोक सगळे धांवन आमच्या फाटल्यान येयल्ले आसा. आज हे खरेंच पळोवपाची गरज आसा की संजू नायकान सावध रावचें फुडें केन्ना कितें उलयतलें जाल्यार. संजीव नायक तुमच्या आमदाराक गुंडा म्हणटा तेजेर तुमचें कितें म्हणणें? हय कशें गुंडा कोण ते सगळ्यांक खबर आहा. संजीव नायक जो म्हणटा पळय तो एक टायमार तुमकां याद आसतली प्रोटेक्टर्स गँग म्हणून आसले. त्या प्रोटेक्टर गँगाचो सेक्रेटरी आसलो. आतां गुंडा कोण? प्रोटेक्टर गँग. हे कितें गँग कसले गँग आसले हे सगळ्यांक खबर आसा. एक जेन्ना हेजेर जेन्ना ते न्यूज पेपराचेर जे एडिटर हावज आसले तेंचे सगळ्यांचे जेन्ना हे न्यूज पेपर जेन्ना बरयताले प्रोटेक्टर गँग अशें करता जे सगळी कुकर्मा जेंची भायर काडटले तेन्ना ह्योच मनीस होच संजू नायक आनी तेजो साथीदार हेंच्यांनी त्या एडिटरांक धमक्यो दिल्ल्यो आसा. आनी एक तेंचे तेन्ना केसूय रेजिस्टर जाली. त्या केसीक हो एक्यूज नंबर 2 म्हणून आसलो. ताका विचारचें ना जाल्यार तूं प्रोटेक्टर गँगाचो सेक्रेटरी आसलो काय ना. ती जी केस रेजिस्टर जाली गव्हर्मेंट हेचेर कोर्टान तेन्ना हेका एक्यूज हो आसलो काय ना हें ताका विचारपाक जाय आसलें. आनी आयज हो कॅन्डल मार्च काडटा आमच्या आमदाराक गुंडा म्हणटा. कितें चल्लां? जेन्ना साल्वादोर मुंद एरिये हेज्या घरा शेजाऱ्याक जेन्ना सुनीता लमाणी मर्डर केस जाल्ली तेन्ना संजू नायक खंय आसलो? तेन्ना संजू नायक खंय आसलो? तेन्ना तुका कॅन्डल मार्च करपाक जायनासली? तेन्ना रॅली काडपाक जायनासली? तेन्ना जस्टीस फॉर सुनीता लमाणी म्हणून सांगपाक जायनासलें? तेन्ना हो बिळान लिपलो उनीर सांगपाक सोदता तूं उनीर ज्या टायमार तुका खरीच गरज आसली ज्या टायमार ते 22 वर्साचे चेडूं फक्त 22 वर्साचे चेडूं जेणी संवसार सुद्दां पळोवंक नासलो तेजो जेन्ना मर्डर जालो तेन्ना तूं खंय आसलो? आरे तुज्या घरार शेजाऱ्याक जाल्लो मरे
घरा शेजाऱ्याक जाल्लो तेन्ना तूं कित्याक उलोवंक ना रे बाबा, तेन्ना तूं कित्याक भायर सरोंक ना? आनी आयज इलेक्शन लागीं पासून नाटक करपाक येयला. आमी परवरकार बळी पडचे ना. जो कोण गुंडा आसा पळय ते सगळ्यांक खबर आसा. आमचो आमदार बरें काम करता, सगळ्यांक मेळोन मिसळून सगळ्यांक वांगडा घेवन काम करता. म्हणून सगळे जाण वांगडा आसा आमदारच्या वांगडा. SC ST OBC सगळे लोक हांगा येयल्ले आसा. दुसरो विषय जो आता परत जो आता तुमच्या समाजाचे जो काडटा पळय ST समाजानी तेचेर तेचेर मातशें आमचो पळय समाज आसा न्हू 2012 जेन्ना रोहनबाय येयल्लो 2012 इंडिपेंडंट येयलो, 2017 इंडिपेंडंट येयलो, 2022 जेन्ना पळय इलेक्शन जाल्लें तो BJPच्या टिकेटीचेर येयलो. तेन्ना रोहनबाई आसा न्हू ताणें केन्नाच कास्ट पॉलिटिक्स केलेलें ना. हे कास्ट पॉलिटिक्स कित्याक करता ते आतां पापान सांगला. कित्याक आतां इलेक्शनाक तेंकोन येयला अननेसेसरी आमच्या भितर झगडी लावपाक सोदता. म्हळ्यार आमी हे सगळे जे पळय OBC जे आसा ते सगळे एक आसा आनी ह्यान फुडें सुद्दां आमी एक रावतले इतकें तुका सांगूंक सोदता. आत्तां जेन्ना पळय पापान ते लमाणीच्या बाबतींत जे इशू रेज केल्लो परत तेजे हांव सरकारा कडेन मागता केस ओपन करचे म्हणून आनी ताका खरो न्याय जी सुनीता लमाणी ताका न्याय तेजे फॅमिलीक न्याय मेळचो, ताका न्याय दिवपाकूच जाय. असले बेश्टी पॉलिटिक्स ताका सांगता खेळो नाका रे बाबा म्हाज्या, कळ्ळें तुका. सद्या तो भिळान लिपलोलो पयलीं, आतां मातसो भायर सरला आनी कास्ट पॉलिटिक्स खेळटा. आनी म्हाका दिसता खंयच्यान तरी ताका दिसता फायनान्शियल हेल्प जाता दिसता. म्हटल्यार तिका इतकें सांगूंक सोदता आमी सगळे जे परवरकार आसा आनी रोहनाचे जे मनीस आसा सराचे आमी ताका ट्रस्ट करता. कित्याक तो आयज विजनरी लिडर अख्ख्या गोंयांत लाभला, परवरीक लाभला. कित्याक तो काम करता, समाजाक काम करता, समाजाक घेवन फुडें वयता. असली डटी पॉलिटिक्स खेळो नाका म्हणून सांगता हांव ताका. इतकेंच. पार्टी घेवन फोटो आसा, पार्टी घेवन 1991 केसी पार्टी घेवन फोटो आहा. विचार कसली पार्टी काय म्हणून ती. आतां आमी ऑलरेडी तेजेर एक्शन घेवपाक लायला PI आनी तो एक खंयचो तरी गोवा रिपब्लीक चॅनल काय कितें म्हाका खबर आसा तो रेजिस्टर्ड आसा जाल्यार तुमी जाणा आसतले रेजिस्टर्ड आहा काय ना तो. सो म्हाका दिसता तो एक अप्रचार सोसायटीन हे करता. सो म्हाका आमी PIकूय सांगला आतां म्हाका दिसता तुमी हेजेर आवाज रेज करूं कित्याक तो रेजिस्टर्ड आसा अशें म्हाका खंय तरी दिसना. सो म्हाका दिसता तुमी तेजेर आवाज उखलपाक कित्याक नॉन रेजिस्टर्ड तुमी रेजिस्टर्ड लोक. आयज प्रेसाक इतलो वालोर आसा, लोक आयज पुलिशे कडेन वयच्या पयलीं प्रेसा कडेन वयता. लोक आयज सांगता कितें पळय तूं काम करिना हांव प्रेसा कडेन वयतलो. सो तुमी 4th पिलर ऑफ आवर सोसायटी. सो तुमी म्हाका दिसता हेजेर आवाज काडपाक जाय. सो अनरेजिस्टर्ड जे प्रेस आसा पळय तेंचो आवाज दामपाचें काम तुमचें, कारण तुमी खरी न्यूज सोसायटीन पसरयता. म्हाका दिसता आमच्या आमदारान संजू नायकाचो चेडो कितें स्पोर्ट्समॅन म्हणून ताका हांगा कॉंग्रेच्युलेशन मोशन हांगा एसेंब्लीन आमच्या पास केल्लेलें. म्हाका दिसता हें व्हडलें काम तेज्या खातीर. तेणी हेजेर विचार करपाक जाय आनी आमदारा बद्दल अशे विचार आनी अशें वक्तव्य करता खातीर तेणी विचार करपाक जाय. चिंतूंक जाय पयलीं कितें उलयता पळय तो. पूण आमी खरेंच सांगता परवरकार सगळे सक्षम आसा ह्या बाबतींत. तो तेन्ना तो विचार करूंक ना. एनिवे आमी सगळे परवरकारां एकूच हेतून सांगता की संजून ह्या फुडें उलयता आसतना विचार करून उलोवपाक जाय. हय सांबाळून उलोवपाक जाय. आमी ओगी रावचे ना. एका पंचूय म्हणून उडयल्या लोकांनी MLAचें इलेक्शन जालें तेन्नाय उडयला. सो तेजी जागा त्या लोकांनी दाखयल्या. फक्त आमकां कायदो हातीन घेवपाचो ना म्हणून आमी सविस्तर कंप्लेंट केले आयज पुलिशेक केले. थँक्यू. रोहन भाई तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. रोहन भाई तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे